देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जेजून आपल्या शिसांक गांवागांवांनी धाडले आनी ते वेचे आदीं तांकां एक उपशाम दिलें. जेजून तांकां देंवचार काडूंक पदवी दिली. इतलेंच न्हय, पिडा रोग बरो करूंक, लोकांक पेकोवणी दिवंक जेजून शिसांक अधिकार दिलो. असलें जिवीत आमचेंय जावचें. चिंतनांनी व्हड, जिवीत सादें. असलें जिवीत गांधीजी जियेलो. हाय थिंकींग, सिंपल लिव्हींग. आमी देवाचें उतर परगटुया. पिडेवंतांक भेट दिवन घडटा तेन्ना तांची खबर घेवया आनी तांकां आमची सेवा दिवया. ह्या वरवीं शिसा भाशेन जेजूच्या वावरांत आमी सहभागेली जावन बरो वावर करूंक पावतली. प्रार्थुया. मोगळा बापा, तुज्या पुतान आपल्या शिसांक पदवी दिली आनी देवाचें राज परगटूंक धाडलें. आमच्याय उतरांनी, करण्यांनी आनी आमच्या जिविता वरवीं देवाचें राज परगटूंक तुजो आदार आमकां दी. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर खुशाल राव, बरवाशान राव.